मॅडम म्युन्सिपाल्टीचे इलेक्शन केन्ना दवरला? टायम जावन गेला न्हू. पळय म्युन्सिपाल्टीचो इलेक्शन खरें म्हणून जाल्यार मग तूं सांगता तें सारकें टायम तर जालो. कित्याक टायम जालो. थोड्या म्युन्सिपाल्टीन खरें म्हणजे एडमिनिस्ट्रेशन आमचो म्युन्सिपाल्टीचे डायरेक्टर आसा पळय तेंच्यांनी कब्जा केला एक 6-7 म्युन्सिपाल्टीचेर. तरी सुद्दां गव्हर्मेंट कितें तें इलेक्शन घेवपाचें चिंतना. कितें आसा सरकारान न्हू उदरगत म्हणून लोकांची पयशांची वाट लायल्या आनी लोकांचे पळय नाका जाल्ले करून लोकांक पळय त्रास केल्या. पूण खंय तरी सरकाराक मोकच्च जाता आसतलें. म्युन्सिपाल्टीचें समज इलेक्शन घेतलें जाल्यार फाल्यां आमकां लॉस पडत काय? आमचे कोण कॅन्डिडेट जिखून येवचे ना काय? फाल्यां आमी आमदार जाले जाल्यार आमकां सपोर्ट मेळचो ना काय? अशें म्हणून जायते न्ही क्वेश्चन तांकां निर्माण जाता आसतले. आनी म्हणुनूच आपले लोक खंय घालचे, कशे घालचे, कोणा कडेन कशें करचें, कोण इलेक्शनाक रावता, OBC केल्यार कोण रावतलो, जनरल केल्यार कोण रावतलो, ओपोजिशन कोण आसा ती खंय रावतली, हें कोण रावतलें, हें सगळें चिंतपाक खरें म्हणलें जाल्यार सरकारान 2 वर्सां पयलीं पासून स्टार्ट करूंक जाय आसलें. पण सरकाराक आतां तें सगळो पेच येयला आनी 4-5 आमदार आसा तांकां जाल्यार सामकी भिरांत पडल्या की कितें करचें आनी कितें न्हू. आनी म्हणूनच थोडे जाण खंय रिक्वेस्ट करपाक गेले कोणा कडेन आमच्या भिवपाची गरज ना तेजे कडेन कितें म्हणून इलेक्शन फुडें धुकय, आमचे आमदाराचें इलेक्शन आहा तें आमी पयलीं घेवया आनी कॉन्सुलराचें इलेक्शन आमी मागीर घेवया अशें म्हणून जर डिक्लेअर केलें जाल्यार जाता. पूण हांकां खबर ना लोक हांकां कोर्टान सुद्दां व्हरतले म्हणून. असले सगळे भानगडी ह्या सरकाराचे चल्लेले आसा. कितें आसा तेंचे कॉन्सुलर म्हणून जे उमेदवार रावतले पळय ते जिखतले का ना, ते काम करतले, काम केले का ना हें तंगडलां. आनी समज MLA इलेक्शन जाल्या उपरांत जर कॉन्सुलाचें इलेक्शन घेतलें जाल्यार कितें जातलें खबर आहा? म्हणजे जे पळय जिखता तेंच्या वांगडा भोंवता पळय तांकां ते लोक सरळ सांगतले तुमी जर आमकां जिखोवन हाडले जाल्यारूच तुमकां कॉन्सुलाक घालतले, ना जाल्यार तुमकां आमी कॉन्सुलाक घालचे ना अशेंय बी तेंचें कितें तरी आसतलें. आनी म्हणुनूच MLAंनी कावन्सिलर आतां आयकता हांव आजूच की इलेक्शन फुडें व्हरपाचें ठरयलां म्हणून. इलेक्शन फुडें व्हरत जाल्यार कोर्टान धांवतलो लोक धांवतलो कोर्टान आनी मागीर ह्या सरकाराची आनीक नाची. सरकारान टायमार खरें म्हणलें जाल्यार आतां पर्यंत डिक्लेअर करूंक जाय आसलें, आजून कांय डिक्लेअर करूंक ना. लज न्हू कितें करतले, खंयचे कॅन्डिडेट घालतले, कितें घालतले हेजेरूच तेंचो विचार चल्ला. न्हीद पडना. एक पॅगाच्या जाग्यार 4-4 पॅग घेवपाक लागले आमदार. आनी म्हणुनूच म्युन्सिपाल्टीच्या आडे धकाधुकी चल्ल्या सद्या. कित्याक आमी कितें करचें, आमी कोणाक दवरचें, हांव थंय म्हाजो मनीस दवरलेल्या ओपोजिशनाचो कोण रावतलो हें चिंतून तकली जड जातलें. कशें कितें करचें, लोकांक कन्विन्स कशें करचें, लोकां मदीं कशें फूट घालचें हेंच सरकारचें तर्क विर्क चल्लां. खरें म्हणलें जाल्यार फुडल्या म्हयन्यान इलेक्शन जावपाक जाय आसलें. आजून कांय हेंची तयारी ना. लज दिसता सरकाराक की टायमार सगळें करप ना, उदरगताच्या नांवान बॉब मारता पूण उदरगत कांय जायना. आनी म्हणुनूच कॉन्सुलर हे सुशेगाद उरला ते ताका लागून. आतां पळोवया केन्ना डिक्लेअर करता. खरें म्हणलें जाल्यार डिक्लेअर जावपाक जाय, नाका जाल्यार दवरता. हेंचेय एकूच आसा कॉन्सुलर हे लोक अशे आपल्याक परत आमदार पळय म्हणून रावतलो ताका तेणें बरें काम करून तो जिखून हाडपाक जाय हेचो उद्देश तेंचो चल्ला. कित्याक पेरल्या तेंच्यांनी लोकांक पेरल्या आनी पेरल्या कारणान ते लोक आतां ते दागादुगू तेंचे चल्ला. आनी म्हणुनूच आजून पर्यंत डिक्लेअर जावंक ना खंयची OBC खंयचे हें. तुमी पळयल्या SIRच्या नांवान लोकांची नांवाची घटाय केल्या. खरें म्हणजे नांव घटपाक जायना, वाडोवपाक जाता. पण हे सरकार कितें आहा, कायदो आहा तो सगळो भाजून कट्ट करून खाता आनी ताका कांय पडून गेल्लें नासता. म्हणून अशें दिसता की आतां इलेक्शनाक लागून हेंच्या पोटान दूख जाल्या ते आतां केन्ना हेंचे लायट पेटयता हे आनी इलेक्शन केन्ना डिक्लेअर करता तें पळोवया.